बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलिती यासकचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 11 तारीख. सध्या काळाच्या 19व्या हप्त्याचो बुधवार. आज आमी आसिसीचे सा क्लारा एक अंकवार हिचे स्मरण करता. जुलैच्या 16 तारखेर 1194 इसवेंत जल्मली ती ऑगस्टच्या 11 तारखेर 1253 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आता आईच्या नियाळाक आमी फुडें सरी. आज द्वितीनियम पुस्तकांतलो 11सो नियाळ. फाटल्या दिसांनी हप्त्यांनी आमी पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या पयलींच्या 5 बुकाचेर नियाळ करनासल्ल्या. आनी ह्या 5 बुकांक तोरा म्हणटात. तोरा तुळवेचें तोरा न्ही, तुळवेन तोरा म्हळ्यार मोटाई. तोरा म्हळ्यार TORAH लॉ वा कायदो. तशेंच पेंटटूक म्हणजे 5 बूक. सो ह्या बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकांक ह्या नांवांनी आपयतात. एक तोरा म्हणजे कायदो वा कायदे आनी पेंटटूक. तेंच कोंकणींत सांगचें जाल्यार मोइजेचे धर्मग्रंथ वा पंचग्रंथ. पंच म्हळ्यार 5. आनी आज ह्या 5 पुस्तकाचो 11सो वांटो तो जावन आसा द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 30 आनी 4 वळी 1 तावन 12 पर्यंत. एक दुखाचें गणीत हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. पूण निजाकी दुखाचें गी वा संतोशाचें. ह्या दुखांत कांय तरी लिसांव आसा गी? हीं सवालां आमच्या मतीन दवरन हें वाचप आमी वाचया, नियाळ करया, प्रेरीत जावया. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे मोवाबाच्या मैदानांतावन नेबो पर्वताचेर जेरिको मुखल्या पिसगाच्या शिखराचेर चडलो आनी सर्वेस्परान ताका सगळो देश दाखयलो. दान पर्यंत गिलेयाद, सगळे नप्तली, एफ्राईमाचो आनी मानसेचो प्रदेश, आस्तमतेच्या दर्या पर्यंत, जुदाचो सगळो प्रदेश, नेगेब आनी जवरा पर्यंत, काजरा माडांनी भरलेल्या जेरिको शहराच्या फालक्याचें मैदान आनी सर्वेस्परान ताका म्हळें, वचचो तो देश जो हांव अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें शपथ घेतलो, म्हणून हांव तो तुजे संततीक दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी हांवें तो तुका पळोवंक दिलो, पूण तूं न्हंय उतरून थंय वेचोनाय. थंय मोवाबाच्या देशांत मोइजे सर्वेस्पराचो सेवक सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे मेलो. मोवाबाच्या देशांत बेत पेयोरा मुखार आसलेल्या फालक्यांत ताका मातयेक फायलो. पूण ताच्या निकेपाची सुवात खंय आसा म्हूण आज पर्यंत कोणाकच कळीत ना. मोइजे 120 वर्सांचे प्रायेर मेलो, पूण ताचे दोळे मंद जावंक पावत नासले आनी ताचें बोळ देंवोंक नासलें. इस्रायेलींनी मोइजे पासत मोवाबाच्या मैदानार 30 दीस रुदान केलें आनी अशें ताचे पासत रुदानाचो काळ संपयलो. नूनाचो पूत जोशुआ जणवयेच्या आत्म्यान बरोवन आसलो.
कित्याक मोइजेन ताचेर आपले हात दवरले. सर्वेस्परान मोइजेक दिल्लो आदेश पाळून इस्रायेलीतांनी ताचें उतर आयकलें. ह्या उपरांत मोइजे तसलो प्रवादी इस्रायेलांत उपजोंक ना. सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयलो. इजिप्तांत फाराव्या विरोध, ताच्या सर सेवका विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध खुणा आनी अचपा करूंक सर्वेस्परान धाडिल्ल्या मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना. सगळ्या इस्रायेलीच्या दोळ्या मुखार मोइजेन केल्ली तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याच प्रवाद्यांक करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, हांव चिंतां अकरेची उतरां जी आमी आतां आयकल्लीं ती पयलें घालून आमी वाचलें जाल्यार ही देवान केल्लें सारकें गी म्हणचे सवाल उपजोवच्यान कांयच दुबाव ना. समजलें गी तुमकां हांवें सांगलें. पूण आयच्या वाचपाच्या अकरेक मोइजे विशयंत इतलीं बरीं उतरां उलयल्यान गी ताचे तसलो प्रवादी इस्रायेलान उपजोवंक ना. सर्वेस्परा कडेन ते मुखामुखी उलयतालो, मुखार मुखार बसून. मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी दुसरो ना. आनी मोइजेन केल्ली तितलीं व्हड आजापां दुसरीं कोणींच करूंक ना. तर इतलें पुरा केल्ल्या मोइजेक अकरेक असली गत येजे गी. कसली गत? एक एकच वळी आमी घेवया. पळया, आयच्या वाचपाच्या सुरवेर थोड्या जाग्यांची नांवां दिल्यांत. मोइजे मोआबाच्या मैदानांतावन नेबो पर्वताचेर जेरिको मुखल्या पिस्कच्या शिखराचेर सोडलो आनी सर्वेस्परान ताका सगळो देश दाखयलो. दान पर्यंत गिलेयाद, सगळे नफ्ताली, एफ्राईमाचो आनी मनस्सेचो प्रदेश, अस्तमतेच्या दर्या पर्यंत जुदाचो सगळो प्रदेश, नेगेब आनी जोवारा पर्यंत खाजरा माडांनी भरलेल्या जेरिको शहराच्या फालक्याचें मैदान. भोवन आनी भयणीनो, उपरांत देव म्हणटा, आळे होचसो देश हांवें अब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक दिता म्हूण बसयल्लो. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, केन्ना देवान अब्रामाक हो देश बसयल्लो गी ताणें ताका बेश्टें सांगलें, हांव दाखयतां तुज्या गांवाक वच. खंयचो देश, ताचें नांव कितें, ताची बॉर्डर खंयची, कांयच दाखोवंक ना. पळया, उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायांत देव अब्रामाक आपयता आनी आपयल्या वेळार ताणें इतलेंच म्हणलें की हांव दाखयतां त्या गांवाक वच. आनी तेन्ना ताचें नांव जावं दी, तो गांव खंय आसा, कितें सकट थंय आसा, कांयच सांगूंक ना. आमी एका गांवाक वता आसतना कितली तयारी करता, कितले जाणां कडेन विचारता, कितलें सकट इन्फॉर्मेशन इंटरनेटांतल्यान काडटा. पूण हांगासर देवान कसलेंच इन्फॉर्मेशन अब्रामाक दिवंक ना. पूण केन्ना अब्रामू देवाच्या उतराचेर पातयेवन आपलें सगळें सांडून वेता की आनी त्या उपरांत अब्रामाची परीक्षा केल्ल्या उपरांत मात्र देव ताचे लागीं एक सल्लो करता आनी 15व्या अध्यायांत ताका हो गांव खंयचो म्हूण तो सांगता. अध्याय 15 उत्पत्ती पुस्तक वळी 18 ते 20 आनी 1 पर्यंत. आनी देव म्हणटा, त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें,
तुजे संततेक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्रटीस महान्हंये पर्यंत, केनितांचो, केनेजितांचो, कादमोनितांचो, हितीतांचो, पेरेजितांचो, रफाईतांचो, आमोरितांचो, कानानगारांचो, गिर्गसितांचो, हिवियतांचो आनी जेबुतीसांचो देश हांव तांकां दितलो. भावन आनी भयणीनो, दुसरें लिसांव हांगासर आमी शिकचें, एक जागो गरजेचो. आतां तुमी म्हणूंक पुरो ही काल्याक नांवां पुरो आमकां काल्याक खंय, जुदाकय, नफ्तालीकय, एफ्राइमाकय, मानास्याकय, गिलेयादकय आनी काले मात्ती गोबर म्हणून आमकां काल्याक तें पुरो. भावन आनी भयणीनो, तशें सांगल्यार जायना. कितें म्हळ्यार एक जागो आमचें अस्तित्व दाखोवन दिता. पळय, बायबलांत ह्यो पुरो गडितां घडलेली ही हें घडपा न्हय, काणयो न्हय, वा कांय कट्टुकथेय न्हय, ही चरित्र म्हणटना एका निर्दिश्ट जाग्यार घडल्या, एका निर्दिश्ट वेळार घडल्या. त्या देखून जागो गरजेचो. तुमी पळया, टीव्हीर न्यूज आयकतना वा पेपरार न्यूज वाचतना थंयसर तें घडीत कसलें, तें घडीत खंय घडलां, खंयच्या वेळार घडलें, कशें घडलें, कोण पुरो त्या घडितांत आसलें आनी कोणें कितें सांगलें, हें सकट सांगतात. तें ना जाल्यार ताका न्यूज म्हणनात, ताका वर्दी म्हणनात. तें घडपां जाता. त्या देखून जागो गरजेचो म्हणटना एका निर्दिश्ट जाग्यार ही घडितां घडल्यांत, एका निर्दिश्ट वेळाकारार घडल्यांत. म्हणटना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, कशें आमचो देव चरित्रेंत मिसलता, मनशा चरित्रेंत मिसलता म्हणटना एक जाता. तो देव तरी कशें मनशा चरित्रेंत भितर रिगता आनी मनशा चरित्र्या ताचो उद्देश जारी करचे बरी तो पळयता. God gets into the human history and sees that it moves to its right direction. देव मनशा चरित्रे भितर रिगता आनी मनशा चरित्रेंत रिगोन ताचो उद्देश जारी जायशें करता. त्या देखून जागे नाका, तें नाका, हें नाका म्हळ्यार जायना, गरजेचें. आमची मालगडी तांच्या घराक, तांच्या जाग्याक कितलें चिटकोन रावतात न्ही गे. आज भुरगीं पुरा परगांवाक पावल्यान, भुरगीं सिटींत येवन फ्लॅट करून बसल्यान, पूण आवय बापायक ये आमचे ओट्ट राव म्हळ्यार येवंक तयार आसात गे. आयल्यारी कूड थंय आसता, पूण तांचो ओत्मो आनी मोन तांच्या मालगड्या घराच आसता आनी ते रावंक आयकनात. कित्याक जाग्याक तितलें मोल आसा, तसली एक एटॅचमेंट आसा, एक बांद आसा. असो आनी एक विशय पळया मुखार भोवन आनी भयणीनो, हांगासर सर्वेस्परान ताका सगळो देश दाखयलो. कोणें दाखयलो? देवान मोइजेक सगळो बसयल्लो गांव दाखयलो. उपरांत उतर म्हणटा पळया, तुज्याच दोळ्यांनी हांवें तो तुका पळोवंक दिलो. देव म्हणटा, तुवेंच तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक हांवें तो तुका दिलो. मोइजेन पळयलो आनी देवान दाखयलो. भोवन आनी भयणीनो, दिश्टी विशयंत हांगासर सांगला. तेंच नव्या तेस्तामेंताक आयल्या जाल्यार जेजू म्हणटा थोमासाक, तुवें पळयलें देखून तूं सतमंताय, पूण पळय नासतना सतमांची कितल्याकी बागी. सांपावलो म्हणटा, आमी दिश्टीन मात्र चलचे न्ही,
बगार आमी भावार्थांनी सोलोंक जाय. कोरिंतकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 5:7. लेट अस वॉक बाय फेथ नॉट बाय सायट. आनी भावार्थ म्हळ्यार कितें? हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र म्हणटा दिसनांतल्या संगतीचो थारो. पण हांगा पोरण्या तेस्तामेंतांत दिश्टीक प्रामुख्यता दिल्या. दुसऱ्यांत नव्या तेस्तामेंतांत वाचपा म्हणटात कुडीची दिश्ट तितली गरजेची न्ही, बगार भावार्थाची दिश्ट गरजेची म्हूण. भाऊनो आनी भयणीनो, मोइजे देवाक विधेय जावन सोल्लो आनी आपणे देखिल्ल्या त्या संगती मुखांतर जे कितें देवान ताका बासोवणी दिल्ली ताची खात्री ताका मेळ्ळी. आनी अशें ताका खात्री दिवचे ती मोइजेन मात्र पळयल्लें न्ही, देवान पळयशें केलें. पळया, देव म्हणटा तुज्याच दोळ्यांनी हांवें तो तुका पळोवंक दिलो. मोइजेन मात्र पळयल्लें न्ही, देवान ताका पळयशें केल्लें. थोडे फावटी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां संगती थोड्यो उगडाप्यो जातात, आमकां थोड्यो समजतात जावं पुरो हें बायबल वाचतना. थोडी उतरां आमकां समजतात, ताका दुसऱ्यां कडेन विचारचें म्हणना वा कांय बूक वाचचें म्हणना, आमकां मागण्यांत गी वा तें वाचताना गी ताचो अर्थ कितें म्हूण समजता. पळय, देव आमची दिश्ट सारकी करता वा तें सत समजोचें करता. कशें मोइजेक ताणें पळयशें केलें गी तशें. पूण थोडे फावटी आमकां समजना, थोडे फावटी आमकां समजना. न्हय मात्र बायबल वाचतना जिवितांत थोडीं घडचीं घडीतां आसात, तीं कित्याक घडल्यांत, कित्याक कशें जालें, हाचे मुखांतर देव म्हाका कितें सांगता, थोडे फावटी समजना. कालेकोलो इस्ट म्हाका कार्मेल प्रेरण आयकून समजलो, फादर जायते फावटी हांव एका एग्जामाक एपियर जालो पूण म्हज्यान पास जावंक ना. आनी तोच म्हणलो हांव चिंता देव कितें की म्हाका एक दुसरेंच योजन मांडून आसा, त्या देखून हांवें इल्लो वेळ घेवंक जाय, ताचे लागीं मागोवंक जाय आनी जें कितें तो म्हाका करूंक आशेता तें हांवें करूंक जाय. पण ताका म्हणटात भावार्थाची दिश्ट. जें कितें घडलां तें ताका समजना आनी त्या देखून तो आतां विचारता आसा देवा लागीं, देवा म्हाका उगडापें कर, म्हाका पळोवंक दी. हें घडीत कित्याक कशें घडलां म्हाका कळीत ना, कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जालां कळीत ना. हें देव तुजें उतर हांव वाचतें आसा पूण म्हाका हें समजना. त्या देखून देवा म्हाका उजवाड दी, म्हाका प्रेरण दी, म्हाका दिश्ट दी. देवान मोइजेक पळयशें केलें आनी तोय आमकां पळयशें करतलो, मात्र न्ही आमकां समजोशें करतलो. त्या देखून त्या एका आत्मीक दिश्टी खातीर, त्या देवाच्या दिश्टी खातीर आमी मागचें गरजेचें, मागचें गरजेचें. आतां इतलें सकट सांगलेले उपरांत आयचें वाचप म्हणटा सडन जावन देवाचें उतर वा वाचप म्हणटा मोआबाच्या देशांत मोइजे सर्वेस्पराचो सेवक सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे मेलो. भोवन आनी भयणीनो, मरतना मोइजेची बोगणां कितें जावन आसली जावं पुरो. आतां पळया, मोइजेक देवान दाखयलें, अळे हो तो मोव आनी दूद वाळसो गांव हांवें आब्रामाक बसयल्लो, मात्र न्ही तुवें इस्रायल घरांक आपोवन हाडलो हो गांव. कितलो वेळ ताका पळोवंक दिलो कळीत ना.
काल एक फोटो पळयल्ले बरी जस्ट पळोवंक दिलें की पळोवंक दिल्ल्या वेळार मोइजे म्हणा लागलो की जाकारीन सांगलेले बरी जाकारीने सिमियांव लुकासो वांचेल अध्याय 2 वळ 20 आनी 9 बाळका जेजूक तेंपलांत भेटोवंक आयिल्ल्या वेळार आपणाच्या हातान घेवन तो म्हणटा तुज्या साकराक समाधानेन वसोवंक दी कित्याक तुजी बासोवणी तुवें पाडली म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली सर्व परजां मुखार तुवें तयार केल्ली सिमियांव म्हणटा आळे हांव येदोळ म्हणसर ह्या तुज्या सडवंदराक राखून रावल्लो आनी आतां हांवें ह्या सडवंदराक पळयलो म्हाका दया करन वसोंक दी म्हाका मरण धाड तशें मोइजे म्हणालो की फाटल्या 40 वर्सां तावन हांव ह्या पोरजेक मुखेलपण दिते आसा आनी आळे आतां हांवें तांकां ह्या बसयल्ल्या गांवाच्या गेटी तितून हाडलां आतां तुवें म्हाका हो देश दाखयलाय ताचे भितर वसोंक दिना जाल्यार वणना म्हाका मरण धाड हांव येतां देव बरें करूं तुका वा थँक्यू जिजस थँक्यू गॉड म्हूण सांगलें की वा मोइजे सुरसुरलो इतलीं वर्सां इतले कश्ट सोसून हांवें हांगा मुसोर तांकां काडलें आनी आतां म्हाका भितर वचोंक तूं अवकाश दिनाय गी आमकां कळीत ना पळय मुखार भोव न्ही भणिनो देवान ताका अशें सांगिल्ल्या वेळार मोइजे तूं बासयल्ल्या गांवाक भितर वेसोनाय म्हणून खंयसरी मोइजेन आपणाचो विरोध दाखयल्लो दिसना आमकां पळय केन्ना देव इस्रायल पोरजेक शिक्षा दिवंक आशेता तेन्ना कितें करता तो तांचे विशयांत मागता तांचे खातीर तो सॉरी म्हणटा तांचे खातीर देवा लागीं चर्चा करता तशें करिनाका देवा अशें करिनाका तुवें तांकां जिवेशी मारचें सारकें न्ही तुवें बसयल्ल्या गांवाक हाडटाय म्हणलें आनी तांकां तूं आतां जिवेशी मारची जाल्यार पळयलो लोक कितें म्हणटलो असलीं पुरो उतरां मोइजे देवा लागीं उलयला आनी आपणाच्या लोकां खातीर ताणें भीक मागलां विनंती केल्या पूण म्हाका भोव न्ही भणिनो केन्ना मोइजेक देव म्हणटा की तूं बसयल्ल्या गांवाक रिक्षोनाय म्हणटाना आमकां खंयसरी वाचूंक मेळना मोइजे आपणा खातीर देवा लागीं चर्चा करता दी देवा तशें कर देवा अशें कर देवा म्हणून तो कांयच चर्चा करूंक वचना पूण तो विधेयपणान जें कितें देवाचें उतर आसा तें मानता त्या देखून हांव चिंता खंडीत जावन ताणें सिमियांवन सांगलेले प्रमाणेच उतर सांगून प्राण सोडला आसतलो कित्याक देवाचें उतर तो स्विकार करता देवान ताका दिल्लें इनाम तो मानता आनी त्या प्रमाणे आपणाक स्वार्थी रितीन तो मागना एक मुखेल्याचें नीज लक्षण तें आपणा खातीर मागनासतना हेरां खातीर मागचें तो मेलो आनी देवाचें उतर म्हणटा ताच्या निकेपाची सुवात खंय आसा म्हूण आज पर्यंत कोणाकच कळीत ना आज पर्यंत म्हळ्यार हांगा आज ऑगस्ट 14, 2019 न्हय म्हणजे केन्ना हें उतर बरयल्लें त्या दाळा केन्ना हें उतर बरयल्लें त्या दाळा म्हणसर कळीत ना आनी कितलीं वर्सां प्राय मोगाळ भोवन न्ही भणिनो ताका 120 वर्सां आतां देवान मोइजेक अशें कित्याक केलें थोडे म्हणटात देवान ताका शिक्षा दिली म्हूण कित्याक देवान ताका सांगलें की ह्या फातराक उदक दिवंक फर्माय म्हूण पूण मोइजे कितें करता 2 पोटी फातराक मारता आनी उपरांत देव म्हणटा तूं म्हाका अविधेय जालो देखून हांव तुका बसयल्ल्या गांवाक वचोंक सोडचो ना म्हूण आतां पळय हें घडीत 2 दृश्टेनी आमी पळोवया एक कितें म्हळ्यार देवान ताका शिक्षा दिली म्हूण
दुसऱ्यान आमी अशें पळोवंक जाता, मोइजे आतां प्राय जाल्या 120 years आनी ताणें जायतो वावर केला, जायते कश्ट काडल्यात, जायतें सोंसलां अशें म्हणटाना ताका एक बरें मरण फावो आनी ताणें विशय घेवची गरज आसा. मात्र न्ही आनी मुखार तांणी बसयल्लो गांव आपणाच्या हातांत स्वाधीन करूंक आसा, कित्याक म्हळ्यार त्या देशांत दुसरे वस्तीकरण आसात आनी तांकां धांवडावन वा तांकां स्वाधीन करून तांकां सोलवून तो देश स्वाधीन करूंक आसा. म्हणटना एका नव्या मुखेल्याची गरज आसा, एक बलिश्ट फुडाऱ्याची गरज आसा. आनी अशें करचें थंय देव जोशवाक विंचता आनी ताच्या मुखेलपणा मोइजे सरिल्ल्या 30 दिसां उपरांत जोशवा बसयल्ल्या गांवाक पांय तेंगता. द्वितीनियम पुस्तक उपरांत येवचें पूक जोशवाचें ग्रंथ फाल्ल्याच्या दिसा आमी तें नियाळ करूंक सुरू करतले आनी थंयसर आमकां ह्यो संगती वाचूंक मेळटात. पळया, देवान ताका शिक्षा दिली म्हणून आमी पळोवयेत, दुसऱ्यान देवान ताका पुरस्कार दिलो म्हणून आमी पळोवयेत. तूं खंयच्या दृश्टीन पळयताय तें तुजेर होंदोन आसा. आतां 11 विशय. भोवन आनी भयणीनो, आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार आमी आज आसा फाल्यां ना, पूण कितें आसा, देवाचो आत्मो आसा. पळया, नूनाचो पूत जोशवा जाणवयेच्या आत्म्यान बरो नासलो, मोइजेन ताचेर आपले हात दवरले, सर्वेस्परान मोइजेक दिल्लो आदेश पाळून इस्रायलितांनी ताचें उतर आयकलें. मोइजे उपरांत जोशवा आसलो आनी जोशवाचेर देवाचो आत्मो आसलो. त्या देखून हांव बसयल्ल्या गांवाक वेता की वा जोशवा वेता की गरजेचें न्ही. हांव बसयल्लो गांव स्वाधीन करता की वा जोशवा स्वाधीन करता की गरजेचें न्ही. आमी आज आसा फाल्यां वेता, पूण कितें गरजेचें, देवाच्या आत्म्याकाल चलचें गरजेचें. आनी तो सदांच आसा आनी कोणाक जाय तो विंचता आनी तांचे मुखांतर तो आपणाचें येवजण जारी करता. त्या देखून जायते फावटी हांवेंच करीचे, हांवेंच बांदिचे, हांवेंच लिडर जावन उरोचे, हांवेंच प्रेसिडेंट जावन आसचे म्हूण आशेवचें बरें न्ही. पयलें देवाच्या आत्म्याकाल चल आनी उपरांत तो ताचीं कामां जारी करतलो. 11 विशय. भोवन आनी भयणीनो, मोइजे सरतना ताका कितलीं वर्सां प्राय? 120, 120 वर्सां. कितलीं वर्सां ताणें अरण्यान करसिल्लीं? 40 वर्सां. तर ताका देवान आपयतना कितलीं वर्सां प्राय? 80 वर्सां प्राय. 80 years. जळत्या बोल्या लागीं देवान मोइजेक आपयतना कितलीं वर्सां प्राय? 80 वर्सां प्राय. 80 वर्सां आमच्या काळार कसली प्राय? रिटायर्ड जावची प्राय. होय की न्ही? जर मोगाळ भावन आनी भयणीनो मोइजे रिटायर्ड जाल्लो जाल्यार, मोइजेन सांगलें जाल्यार म्हाका येदोळूच प्राय जाली देवा, म्हजें इशीन पयस तशीन लागीं, त्या देखून म्हाका पुरो हे लागलें नाकात, म्हाका समाधानेन जियोंक दी म्हूण सांगलें जाल्यार आज मोइजेचो एड्रेस आसतो गी. पळय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोइजे आज पवित्र पुस्तकान उल्लेख जाला जाल्यार आनी आयच्या वाचपाच्या आखरेक ताका इतली बरी एक श्रद्धांजली भेटयल्या जाल्यार, श्रद्धांजली जाल्या म्हळ्यार पळया, तो म्हणटा इस्रायलान तसलो मोइजे तसलो प्रवादी उपजोंक उरना, देवा कडेन तो मुखामुखी उलयल्लो, खंयच्याच प्रवाद्यान तितली आजापा करूंक ना. ही सकट बरी उतरां श्रद्धांजली ताका भेटयल्या जाल्यार न्हय ताच्या 80 वर्सां पयलें तांणी केल्ल्या कामाक, बगार 80 वर्सां उपरांत 120 मुसोर ताणें केल्ल्या कामाक उडास दवरा. हें सत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. मोइजे आज ओड एक प्रवादी जाला जाल्यार न्हय ताच्या जल्मतावन 80 वर्सां म्हणसर ताणें केल्ल्या कामाक, बगार 80 तावन 120 वर्सां म्हणसर ताणें केल्ल्या कामाक. त्या देखून म्हाका प्राय जाली, म्हज्यान कांय करूंक जायना म्हणून आमी ओगेत बसचें न्ही.
मलगड्यांक एक बारीच आपुरबायेचें लिसांव आसा. आमकां प्राय जाल्यार जावंक पुरो, पूण देवाचें उतर म्हणटा मोइजे विशयंत, ताचे दोळे मंद जावंक नातल्ले. 120 वर्सां ताचे दोळे मंद जावंक नातल्ले आनी ताचें बोळ देवोंक नातल्लें. भोवन आनी भयणीनो, खंडीत जावन कुडीन ताचें बोळ देवलां आसतलें, पूण सक्तेन, आत्म्यान आनी स्पिरितान तो मंद जावंक ना, डिम जावंक ना. अशें सांगचें तुमी आयकलां न्ही, रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. रिटायर्ड जालां वय, पूण हांव थकोंक ना, टायर्ड जावंक ना. आपुरबायेचें लिसांव मलगड्यांत हांव मलगड्यांनी शिकोवंक आसा. प्राय जाल्यार जावंक पुरो, उतर प्रायर तूं आसाय जावंक पुरो, त्या देखून तशें सोमाना, अशें सोमाना, तें जावना, हें जावना, तें जाय, हें जाय, तो तसो असो म्हणून किरी किरी करच्या की कितल्या आपुरबायेन वेळ करचो येता पळया. तुमचे ते इतली जाणवाय आसा, इतलो अनुभव आसा, ती कित्या हेरां संगी वांटून घेवंक जायना. फाटल्या हप्त्यांत हांवें तुमकां त्या एका पाद्रापाच्या आवयचें घडीत सांगलेलें उडास जावंक पुरो. भुरग्यांक सांगाता हाडचें, तांकां तुमचो अनुभव सांगचो, बायबलांतलीं गणितां विवरचीं, पवित्र पुस्तका विशयंत, सक्रामेंता विशयंत सांगचें. कित्याक करून नजो मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. तशेंच मालगडी आमच्या घरांत आसतना आमी ल्हानांनी कित्याक तांचो फायदो उठयनजो म्हणजे म्हणटना हांव तांकां आमच्या गरजां खातीर वापरचें म्हण न्हय, बगर पॉझिटीव जावन कित्याक तांचे तावन आमी सवालां विचारन आमची जाणवाय वाडयनजो, कित्याक तांची जाणवाय आमी आपणायनजो. उडास दवरया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. मोइजे आज व्हडलो प्रवादी जाला जाल्यार न्हय ताच्या तरणाटपणाक लागून, बगार ताच्या म्हातारा प्रायेर ताणें केल्ल्या कामाक लागून. तर उतर प्राय आमी कशें वापरयेत आनी त्या मुखांतर कशें आमच्या जिविताची संपूर्णता जोडयेत म्हणून हांगासर आमी शिकयता. कितली आपुरबायेची लिसांव मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. 12 वळी, पूण आनीक जायतें नियाळ करयेत. अर्दो घंटो उतरलो, सद्याक पुरो, तुमी तुमचे इतल्याक नियाळ करा. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाक स्तुती दिवचें एक गायन. देवान विंचून काडिल्ल्या पुर्जेतय दाखयल्ल्या दये खातीर, वतुल्ल्या आशिर्वादां खातीर हें किर्तन ताका अर्गां दिता. आज आमी द्वितीनियम पुस्तकाच्या वाचपाचेर नियाळ करचे मुखांतर मोइजेच्या पंचग्रंथाचेर वा तोराचेर, कायद्याचेर वा पेंटेटुकाचेर आमचो नियाळ आमी आखेर करता. फाटल्या दिसांनी आमी बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकाचेर नियाळ करनासल्ल्या. नियाळ म्हणटच बायबलांत आजच्या सक्कड अध्यायाचेर हांगासर आमकां नियाळ करूंक अवकाश मेळना. म्हणजे लितुर्जींत वाचपां विंचतना गरजेचीं वाचपां कितें आसात तीं विंचून आमच्या नियाळाक दिल्लीं आसात. आनी अशें आमी बायबलाचे सुरवेचे 5 बूक आज मूक दिता. अशें हे 5 बूक जे कितें संप्रदाय म्हणटा मोइजेन बरयल्ले म्हणून, ते आखेर करतना देवाक अर्गां दिवचें, ताची स्तुती गावची निजाकी वाजबी जावन आसा. बहुशा हें किर्तन वा हें एक स्तुती गायन मोइजेन गायलेलें जावंकी पुरो. कित्याक म्हळ्यार जोर्दान न्हंय पलतडी तो देवान बसयल्लो गांव पळयता आनी थंयसर लोकांक वचूंक तो सुचयता
ताका थंयसर वचोंक भाग मेळना ती दुसरी गजाल. तरी लोकांक ही भाग मेळचें पळयत आसतना ताचे थंय अर्घस्तुती उमाळटा. देवान केल्ली आजापां तो नियाळटा आनी देवाक अर्घां दिता. तर ह्या मोइजेत सांगता आनी किर्तनकारां सांगता आमी मेळोन देवाची स्तुती करून ताणें आमचेर वतिल्लीं बेसवां मेजया आनी ताका अर्घां दिवया. श्लोक. सदैव जावन म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. सदैव जावन म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. भुमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गितां गायनांनी वर्णया. ताची कीर्त गाजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवा. सदैव जावन म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशां मदें आमकां तटक करतात तसलीं ताचीं कामां. देवाच्या भक्तांनो, तुमी सुमेस्त येया. देवान म्हजे पासत केलां तें वर्णितां आयका. म्हजे कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली, पूण ताची अर्घस्तुती म्हज्या जिबेर सुकली ना. सदैव जावन म्हज्या आत्म्याक जीव दिता तो देव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्घां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्घां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी
बायबल डायरी परगडता कोंकणी कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत. आनी ह्या बायबल डायरेंत हर एका दिसाची वाचपां आसात. किर्तन आसा, त्या वाचपाचेर मोठवो नियाळ आसा, मागणे आसा, त्या दिसाच्या सांताची मोठवी वळख आसा. तो दीस कसलो कितें विशेशता म्हणजे थंयसर बरोवन घालतात. तशेंच सांताचें पिंतूर सयत ह्या बायबल डायरेच्या हर एका पानांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी 3 बसांनी ती छापता. आमी पेज स्पॉन्सर घेता. हें ह्या वर्सा सुरू केल्लें न्ही, फाटल्या 5 वर्सां जावन आमी हें येवजन चालू दवरलां. आनी एका पेजीक 1000 लेखान आमी स्पॉन्सरशीप घेता. आनी हे पयशे प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या तांतल्या तातूंत दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. ह्या वर्साय तुमी आमचो हात सोडूंक नजो म्हणजे आमचें खालतें मागणें. त्या देखून तुमच्या कुटुंबाच्या वा भुरग्यांच्या जल्मदिसा संदर्भात वा काजराच्या दिसा वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. तें नांव आनी तो इरादो आमी त्या पेजीर छापता. आनी जे कोण ती बायबल डायरी वापरतात तुमच्या तेसां पासून मागतात, मात्र न्ही आमी हांगासर ती तेसां वाचून सांगता आनी तांचे पासून आमी मागता. ते देखून मुगळ भोवन आनी भयणीनो, तुमी आमकां ह्या वर्साय आदार दिजे म्हणून आमची आशा. ह्या दिशेन जे खंयची डेट तुमकां जाय आनी त्या दिसा तुमचो कसलो तेसांव आसा तें तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करचें. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. उपरांत जे कितल्या पेजीक तुमी स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी तुमकां डायरी घराच धाडून दिता, पोस्टार घराच धाडून दिता. तुमी वापरयेत, तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक दिवयेत वा क्रिसमसा वेळार गिफ्ट जावन दिवयेत. अशें सगळें वरस देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक तुमकां आदार मेळटा. मात्र न्ही दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकय तुमी आदार जावंक एक अवकाश आसा. त्या देखून घडाय करिनासतना तुमची नांवां, तुमचो एड्रेस, तुमची तेसांवां आमकां व्हॉट्सअप करा. म्हजें नांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर परत्यान सांगता 9481263229 9481263229. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रेजिनाल्ड सफारी, कर्मिलेत, पयशिल्या टंजानिया टावन, एल्डन लोबो, राजाजीनगर, बेंगलोर टावन, एस्टन सुआरेस, न्यूझीलैंड टावन, एल्विटा रीमा पिरेरा, आलंगार टावन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवादीन ऑड्री ब्रॅक्स, मुंबय टावन, ताचो जल्मचो उडास काडटा पूण तो अंतरला. ते सांगता देवादीन फ्रांसीस डिसोजा, मुंबय, देवादीन थॉमस क्रास्ता, कळसा, मूडिಗೆರೆ, देवादीन विन्सेंट रोड्रिगस, संतेकट्टे, उडुपी हांकांय सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आज आमी आसिसीची सांत क्लारा हिचें फेस्त आचरण करता आनी तिणें एक घडलोलो मेळ आसा. ते भितरले माद्री जावन आसात. ह्या मेळाच्या सर्व सिस्टरां पासून आमी मागया. तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस मागता.
फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.